आमचे फर्मागुडीर जे हॉटेल मॅनेजमेंटा खातीर फॅसिलिटीज तयार जाताल्यो त्यो अजून कंप्लीट न जाता आसा त्या परिस्थितीत वी हॅव डिसायडेड टू गो आउट अँड लुक फॉर अ partner who will come and ensure that he completes the facilities and also Incoming runs voice a call training from institute. Shyam Care Taja Goa Kabar. presentation ashille, certain things we have asked from them and accordingly that has moved ahead to the next meeting. Other issues, other issues, minor issues which were discussed in the land and infra meeting. Then coming back to our marketing and PR meeting, various issues today were given up. जे आमचे रोड शोज झाले ते रोड शोचे अपडेट ताणी दिल्या ऑन टर्म्स ऑफ वॉट हॅज हॅपन्ड. माय GITM 2024 जो आमचो मेन ट्रॅव्हल हाच्या खातीर वी वर सपोज टू होस्ट. Although we had made a master plan along with the industry, and industry also had participated in planning this whole thing, certain financial constraints from the finance department to work within a particular budget. So we had to revisit that whole thing. That was shared with the industry. Industry has their own ideas to share. So I think there are a lot of collaborative things that have been happened in today's meeting. We have had a discussion on the Heritage Home Policy 2023. Heritage Home Policy draft after homestay and after caravan policy आम्ही तुमकां सांगिल्ले हेरिटेज होम्स पॉलिसी 2023 येतली म्हणून. आज एम्पावर्ड कमिटीन ती अप्रूव्ह करून गव्हर्नमेंटाक आतां अप्रुवलाक वतली. आज जाता इतल्या बेगीन हेरिटेज होम्स पॉलिसी 2023 आयली जाल्यार जे आमची ओल्ड घरां आसात पयलींची तांकां एक सॅक्युरिटी मेळटली टू रन बिझनेसीस. एट द सेम टायम वी वील बी एबल टू प्रमोट आवर गोवन कल्चर थ्रू दिस टायप ऑफ ट्रेडिशन, थ्रू दिस टायप ऑफ होम्स. We have had more thought processes of Vamos Goa International who wanted to have a Afro-Latin festival. That has been discussed. आणि आमचो नेट जिओ बरोबर जो आम्ही प्रपोजल घेतिल्लो इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन, एरिंग अँड प्रमोशन ऑफ गोवा टुरिझम तांणी प्रेझेंटेशन दिलें फॉर विच वी हॅव गिवन आवर इनपुट. द इंडस्ट्री हॅज शेअर्ड द इनपुट्स ऑन दिस. Additional table items which were there in today's meeting included draft policies on spiritual and draft policy on adventure tourism. Spiritual tourism आणि draft adventure policy दोन्ही पॉलिसीच्या अंडर एम्पावर्ड कमिटीची पॉलिसी आसा थंय आमी रिफर केल्ली आसा. सनबर्न फेस्टिवल 2023 तांणी अप्लाय केल्लें, तांणी प्रेझेंटेशन दिलां. तांचें कितें आसा तें आमी क्लॅरिटी घेवन हाव वी आर गोईंग अहेड वी हॅव कन्वेड टू देम. सो इम्पॉर्टंट सनबर्नाचेर उलयता आसतना तुमकां सांगपाक जाय की एक इम्पॉर्टंट पयलीं एक 4 म्हयने पयलीं उलयल्लो आनी देर वॉज लॉट ऑफ यू एन क्राय इन द लास्ट 1 month अबाउट सनबर्न. मेनी क्वेश्चन्स कमिंग अप अबाउट सनबर्नाचो इव्हेंटाचो. सनबर्न आपल्या म्युझिकाचेर सरकाराक हालोवंक शकना हांवें तेन्ना सांगिल्लें आनी आतांय तेच सांगता. सनबर्न तारख्यो दितलो आनी त्या तारखेचेर आमी हालतले अशें तुमकां खूब जाणांक दिशिल्लें. आणि ताज्या खातीर एम्पावर्ड कमिटी आज आमी जेन्ना डिस्कशन जाल्या अलॉंग विथ द चीफ मिनिस्टर डिस्कस करून आतां आय वूड लायक टू टेल की बाबा 28, 29, 30 3 दिसांक सनबर्न जातलो. दे हॅड अप्लायड फॉर अ टायम टील मिडनाईट फ्रॉम 4 PM to 12 AM. वी हॅव गिवन देम परमिशन फ्रॉम 4 PM to 10 PM विदीन दॅट पर्टिक्युलर टायम लिमिट. ताका समज दिसता की ही कॅन मॅनेज टू गेट परमिशन बियॉन्ड 10, then tourism department for the event has restricted the timing up to 10 PM which this permission will be given to Sunburn. 31st ताणी परमिशन पहिले मागिल्ले आशिल्ले. 31st पहिले ह्या लोकांनी जे हांगा येवन येतात तांणी समजून घेवपाक जाय की 31st आमचे बारीक बारीक शेक ऑपरेटर भाव, रेस्टॉरंटां, धाकटी हॉटेलां, आमचे बाकीचे कोण इव्हेंट्स करतात ते सगळे गोंयकार भाव त्या दिसा तो युटिलायज करता गोंयचो 31st मनोवपाक. आणि तो 31st जेन्ना आमचे गोंयकार सारखे मनयतात तेन्ना तो येवन करतलो हें आमी कशेंच मानून घेवंक शकना. आनी हें मुख्यमंत्र्याकूय पटलां आनी वी हॅव एन्श्युअर्ड दॅट इट इज नॉट बीइंग डन. पयलीं एखादी ताचे तकलेन आसतलें की 28, 29, 30, 31 आपूण खंय तरी एअरपोर्टा कडेन वतलो, नव्या एअरपोर्टा कडेन करतलो. हें तुमी म्हाका विचारताले सांगता. ताका एखादें दिसतालें थंय आपूण वचून करतलो म्हणून. ज्या पेडणेकारांनी तें ऑपोज केलें आनी जंय जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर ना तेन्ना तो थंय कित्याक मागतालो म्हाका खबर ना. आनी एट द सेम टायम तो समज थंय मागतालो
जाल्यार इमॅजीन करा तुम्ही लोकल हॉटेलवाले जावं बाकीचे इल्ले सांजची फ्लायट घेवन येतले आनी रातची फ्लायट शो जावन परत वतले आशिल्ले आनी खंय पावचेच नाशिल्ले. सो आय थिंक लॉट ऑफ थिंग्स हॅव बीन डेलिब्रेटेड अँड दे हॅव सेड की दे आर डुईंग इट इन वागातोर at that Comunidad place where they have been doing every year. We have agreed to give him a provisional NOC. ताणे अजूनपर्यंत नो ड्यूज फ्रॉम अदर डिपार्टमेंट्स आणि आमचे लँडाचे कांय डिटेल्स न दिल्ल्यान द कमिटी डिसायडेड टू गिव हिम अ प्रोविजनल NOC फॉर विच ही कॅन गो अँड सीक द नेसेसरी परमिशन्स आणि ते परमिशन घेऊन एखादी फुडले आमचे फायनल परमिशन ताका दिले वतले. सो इम्पॉर्टंट आसा की सनबर्नाचो विषय तुमच्या तकलेंत खूब दीस तुमच्या तकलेंत आशिल्लो. आज म्हाका दिसता थ्रू एम्पावर्ड कमिटीची मिटींग आज जाल्या तातूंतल्यान क्लॅरिटी तुमकां मेळ्ळ्या आसतली आणि पूर्ण लोकांक जे लोक राविल्ले की थ्रू सोशल मिडिया फोरम्स उलयताले तांकां जबाबदारीन आज रिप्लाय दिता आफ्टर आवर एम्पावर्ड कमिटी मीटिंग हॅज बीन ओवर. Sir, I just want to ask you one thing. Since your empowered committee is everybody is here, तर आमकां भायर मेळ्ळो. We have asked him. He says who is to about to reply. The minister has to reply. समज the minister has to reply everything. पयलोच टिकेटी सेल कित्याक जाता तेन्ना मिनिस्टराक विचारप ना बाबा टिकेटी आमी गोंयच्या नांवान सेल करूंक जाय वो तुमकां. तो आमकां समज थिंगा म्हाका तरी सांगता तेन्ना दॅट लेट द मिनिस्टर रिप्लाय अबाउट एवरीथींग. देन फाल्यां हें पयलें कोत्ता येतना तुमकां विचारूंक जाय न्हू. आयज लोकांक कितें करीत जाल्यार तुमी पयलें गव्हर्मेंट धरता आनी हें एकाच कित्याक कशें तर आमी एक तकलेन समजून घेवंक जाय. हांवें तुका तें सांगलां वी आर आतां हे वर्स डिसेंबराचें आयलां लागीं पावलां आनी देर आर लॉट ऑफ पीपल हू आर थिंकींग अबाउट दीस इव्हेंट. नेक्स्ट इयर थिंग्स मे बी डिफरंट आणि ह्याच फोरमांतल्यान हांव तुका तें सांगपी की वाय ओन्ली सनबर्न काय म्हणून whoever would want to participate from first week of January only let them apply. We will consider. It will not be that somebody takes you for granted and works on that will not be taken for granted for sure. But important असा की जेन्ना इव्हेंट लागीं पावला आणि आमी ताका क्लॅरिटी दिल्या ऑन द डेट कित्याक सगळ्यांचो UN क्राय आशिल्लो 31st UN क्राय आशिल्लो रातचो टायमाचो आणि ताणें परमिशन घेवपाक न घेवपाक आतां आमी क्लियर तुका सांगता की ह्या येता त्या वर्साक anybody and everybody who would want to make this type of festivals are welcome to apply from January onwards. And it is not committed की सनबर्नाकूच दिवंक जाय म्हणून आनी असले इव्हेंट जावपूय जाय काय नाका ते आमी रिकन्सिडर करतले. बट लेट दिस year get over. We will definitely think about this type of things which are happening, which are not healthy for the type of people who are coming and taking otherwise things for granted. सर फाटले ड्यूज कितें आहा ते पे केले तेंच्यांनी काय पेंडिंग आहा? आमच्याकडे ड्यूज काय ना पेंडिंग आणि तो बाकीच्या डिपार्टमेंट सांगला आफ्टर प्रोविजनल NOC इज गिवन एन्श्योर दॅट ही गिव्स अस नो ड्यूज फ्रॉम द अदर डिपार्टमेंट जे पोलीस आसा बाकीचे आसा ही हॅज टू गिव्ह द डिपार्टमेंट्स विच ही टेक सर्विसेस फ्रॉम एज नो ड्यूज फ्रॉम देम विच हॅज टू कंप्लाय बिफोर गेटिंग द फायनल NOC फ्रॉम आवर साइड. सर कोमोदिगात लँडवर जिथे तुम्ही म्युझिक फेस्टिवल करणार त्यांचाच रिव्ह्यूज आहे. कुमुदात NOC देणार त्यांना तरच आम्ही त्यांना फायनल NOC देणार. We are giving him provisional NOC because he has to go and ask for the land for this festival. If he is to clear the dues or what, he has to give us no dues and he has to get the permission of the Kumudad also for us to give him the final NOC. Can you talk about 10 PM under the High Court guidelines? If something goes beyond that, what strict rule or strict action tourism department will take? See, we are giving permissions up to 10 PM. After 10 PM, if he is going to play the music, the action has to be taken by as per law. So whether it's the police acting on it or whether the environment department acting on it, whether there are regulations, other regulations, everybody will act. Tourism is giving permission for the event to be conducted within those dates and that particular time. Anything which they do not abide by will face action from the respective departments. But they request, sir, till 12. They request. आणि रिक्वेस्ट मागिल्लो 4 PM to 12 midnight दिवचो म्हणून. आमकां as per High Court or other guidelines also and with the act we follow, it's still 10 PM and we will give only up to 10 PM. तो टिकेटी पयले सेल करूंक जाता सर काय आसा आणि कितें करतात ते टिकेटीचेर फाटल्यान सब्जेक्टीव क्लॉज घालतात. जाता पण ताजे सब्जेक्टीव क्लॉज घालतात की समज जालें ना आमी रिफंड दितले. मागीर इंग्लिशीचे वर्ड्स गुणान घालतात.